मुगे मोगाळ गोंयकार भाव भयणां सगलीं तुमी केशीं हाय सजमोतां मुगेलीं मोगा गोंयकार भाव भयणां जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगलीं एकदम रोसनार बापाचे आशिर्वादान सांता भोगताच्या आनी सायबिणी म्हाज्या आशिर्वादान एकदम बरीं आसात म्हणून आनी ह्या सगल्या धर्माक रिस्पेक्ट करता ह्या संवसारान. तशेंच आयज सांजचो लंडनचे 6 वाजता हांव डिबेट येतलो पिटर दे नुस्त्याकार. पिटर दे नुस्त्याकारा बली हांव डिबेट येतलो आनी तुमी सगलीं मुगेलीं गोंयकार भाव भयणां आसा तीं येयात आनी म्हाका सपोर्टूय करात आनी आमचे बॉलमॅक्स फादराक आनी सगळे पाद्रींक सांता भोगतांक देवाक तुमी सपोर्ट करात. दोगोय जेन्ना येता तेदना तुमी तुमचे प्रश्न मानूकय जाताय. देवान जप केल्या. देखून लंडन गोंया आख्या संवसाराक आसलेले भाव भयणांक म्हजें आमंत्रण सांजच्या वेळार 6 वाजता लंडनच्या आनी हांगासर 9 वाजता कुयटाक. गोंयाक 12 जातलीं दिसता म्हाका. तेदना तुमी सगलीं मोगाचीं भाव भयणां तुमचेय कसलेय प्रश्न आसल्यार कॉमेंट करून म्हाका विचार करूंक लायल्यार जाता. येतलो हांव हे पिटर दे नुस्त्याकाराक लंडनांत आसा तेका चांपिलाला भायरी सारकी सालामाराची वखद घालपाक येता. हे लंडन शारां रावन येताय गोंयकारांक गेलो सुसेग पेडार करपाक. चेड्ड्या मुतलो तो राती जायते तेणें ऑडियो गायले म्हाका. देखूनच आतां कांय चलयना कितें उलोवपा आहा म्हळ्यार गा भाव भयणां तें सगलें लायव्हाचेर डिबेट पिटर दे नुस्त्याकार फ्रॉम लंडन तेजे लागीं उलोवपाक येतलो. तो लंडन शारां नुस्त्या मार्केटी वचोन पाट्यांतूं भायर पडो नुस्तें हाड मोव जालोलें गोंयकारां थिंगा फटयता पिड्डे जालोले आनी अशें करून वास घेता. आरे नुस्त्या फ्रेश आहा वो मोव जालोलें वो पेडे जालो आहा तें पोल उगड जायत कोट्टा तांबडे आहा वो काळी पळो आहा जाल्यार कोट्टा तूं वास घेता. म्हणजे कोलो तूं कोली कितें कोता जाणा तूं फ्रेश मास खायनाय त्या कोणाक माल देखून जाल्यार जनवरां धुवताय कूस बुसां तेजी घाण या बुसां आनी तेश करून कुसलो खाताय. तेशाकूच तूं श्रीलंका गेला कोलंबिया थिंग गोरवां मूत पिता आनी येता. गोरवां मूत पिता आनी येता. हालीं तूं गोरवां शेणूय खातलो. तूं बरो ना तेदो हॉस्पिटलां आनी कित्याक वयता. बरो ना तेदो हॉस्पिटलां कित्याक वयता. तेदो गोरवां शेणू खा न्ही तूं गोरवां मुतू पी. बियरां हें तें कित्याक पिता. चेड्ड्या मुतील मरे तूं म्हाका कॉमेंट कोता थिंगा मुगे विडियोची. मुगे विडियो काळो केलो जी पळय तुका तिगे विडियोचे लोकांक कोण डुकोर आनी कितें कितें म्हूण पळय तेंक जबाब दी मरे. तेंक जबाब दी. तेंक जबाब दिवच्या जायना. कितें उलयताय धूड हाय म्हणटा कितें उलोवप. वयल्या मुगे फ्रेंड म्हणटा कायद्या बयलेनी हांव फ्रेंड भाव भयण माय पाय कोणा वळखना. सोत तें सोत दूख जाता
तेदो कोणा सोणाव इवन म्हणजे बायल आनी भुरगीं देखून आसलें तांकां देखून सोणाव स्वता पासत जियेत हांव तूं तें गोरवां मूत पळपी येता न्ही तें मूत पिलो परस न्ही कितें एक पिल्यार बरो आसलोलो पूण ह्या संवसारा आसप म्हळ्यार एक दुयेंस तें कोरोना व्हायरसाकूच व्हडलें दुयेंस आनी लंडन गोंयकार आसलोल्या सगळ्या म्हज्या मोगा भाव भयणां सांगता हांव ते पिटर ते नुस्तेकार तेको नुस्त्या बिकेवपा बंद कोरे जो मनीस आमगे देवां वखमान कोता पाद्री भाव वखमान कोता न्ही त्याचो मनशा बिजनस दिनाकाय नुस्त्या घेयनाकाय उपाश मेल्यार कोता पूण ते रस्ता ताका घेयनाकाय तूं हुंकोटणाय ते कडेन पयशे हाटाय थोडे तेका नुस्त्या घेवपा बंद जाला कारण तो मोटरसायकलीच हॉटारस घेवन थिंगा पडलो नुस्त्यान पोतये पोवन चिड्डलो अशें मोव जालो अशें आनी तुमकां जेलमान फ्रेश मोहा वयता तो चेड्ड्या मुतिता बादशाको उलोवपाकूय चेड्ड्या मुतिता तूं गोंयकार जावं कोणूय जावं पूण तिगे मामी डाडा भयणां तेंक कांय म्हणा तुका बायल सोडून गेल्या 47 वर्स तुका तूं वयल्या म्हणटा राती म्हाका माय आनी पाय देखून मेल जाल्यार पूण गोंया वचपाचो ना म्हूण आरे कोणू आनी माय आनी पाय मेल जाल्यार वचनासतना रावता तुका तेणी संवसारा हाड मरे तेणी संवसारा हाड मो आयज तूं आहा आयज तूं उलयता आनी भियोन चेड्ड्या मुतून मरे तूं तियात्रा थिंग उलयनासतना शिमतरी वचोन उलयता मरे आं शिमतरी वचोन उलयता शिमतरी थिंग मुगे आल्म आहाय मरे भुतां आहाय मरे मुगेले वतमी आहाय मरे थिंगा आलवांतीन आहा मरे तूं कापोसतात नासली गाडस नासले तियात्रा फादराक उलोवपाक आं गाडस नासले रे चेड्ड्या मुतिलो तो तियात्र आलेशिंदे मोर्जीन काळा आनी हे सगळे आर्टिस्ट तितू फादर बॉलमॅक्स आनी सगळे आर्टिस्ट एक्टर ते तेंक तुज्यान विचारपा रायटू ना तें गॉड फादर नांव पासूं आलेशिंदे मोर्जीन काळा तेणी गायलां आनी त्या तियात्रा एक एक पड्ड्या हाडल्या लोकांक ताळी मारून बरो येवकार दिला आज बसा हुंच्या तियात्रा तेशको मालो ना 5 पड्ड्या 5 पाटी लोकांक ताळी मारले वालोर दिता हांव लंडन शारां लोकांक आनी तोच शो गोंया जालो जाल्यार आनी ब्लास्टींग तूं बगोन पाद्रीची कोणाची येताय मरे बगोन सयता न्हू आं कितें खायलें तुमगे पाद्रीन तुमगे कितें खायलां आरे कितें उलोवपा आहा न्ही तें मागीर उलयता तुका हांव ते पळय पॉयंट आहाय ते फकत तुका दिवपा त्या व्हिडियोचेर दिना हांव त्या पॉयंट न्ही डिबेट येता तेदो न्ही तेदो तुका क्वेश्चन कोता हांव जेन्ना हांव क्वेश्चन कोता न्ही तेदो तूं अगो आयक आनी हांव स्टॉप जातरी रिप्लाय दी जेन्ना तूं क्वेश्चन कोता न्ही तेदो हांव आयकतलो आनी हांव रिप्लाय दितलो आनी कोंकणीन व्हिडियो घेवन यो कारण ती कोंकणीन व्हिडियो केला आनी दुसरी लँग्वेज यूज कोत जाय तूं आमगे अराबीक घेवन येतलो नाजाल्यार तामील घेवन येतलो समजेल तूं न्ही कित्याक कोंकणी आख्ख्या संवसार जाणटेल्या पासून पावता दुसरी लँग्वेज जाणटेल्या बाणटेल्या कोणा मुगे हो व्हिडियो आख्खो सगळ्या जाणटेल्या बाणटेल्या सगळ्या आनी सजमोता मुगे मोगा बाब भयणां सगळीं काम काबार करून गारेतलीं 5 जातलीं सद म्हाका 5 स तुमार वय कितू जाताय सर म्हाका 4 कितें जाताय वय 5 स वर कितें जाताय तुमगे लिंग 9 म्हळ्यार आनी हांव सजमोता मुगे गोंयकार मोगा बाब भयणां येतलीं म्हूण म्हाका हें करूचीच नाका तूं म्हज्या पांयां वाणे बारबो आहा भाव फ्रेंड दोस्त म्हणटाय ते मागी हें डिबेट म्हणटाय थिंगा भाव भयण कोण लागना म्हाका तुका मुद्दम फोर्स कोता मुगे आलवांतीनी हाड 2 वरां भितर तुजी कुडी भितर घाता तूं येयना देखून जालें जाल्यार ती आलवांतीन तूं फुडें हाड म्हजी पयली डिबेट हाडटली फुडें हाड ती आलवांतीन घेवन येतली तूं मुगे फ्रेंड आसलो दिसत म्हाका हांवें चयलो ना देखून जाल्यार तुका हांव हें कोता तूं यो थिंगा कळ्ळें तुका न्ही इतलें मोगा बाब भयणान मुगेलो व्हिडियो काबार करता आनी काळजां आसा देव बरें करूं म्हणटा आनी मुगे थोडें काम आहा तें करूं वयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस
सगळीं तयार रावात सांजचे येवपाक व्हिडिओ लायव्ह पळोवपाक. तुमकडे कसलेय प्रश्न आहाय थिंग कॉमेंट मारून म्हाका तेजे लागीं विचार कर म्हळ्यार हांव विचारतलो मोगा भाव भयणांक. आनी सजमत आमगे सगळे गोंयकार मोगा भाव भयणां जाणटीं नेणटीं सगळीं आहाय तितलीं दुयेंत पासून बेडार आहाय तीं पासून आयज तयार रावतलीं बादशागेलो व्हिडिओ पावरफूल रोचणार बापाच्या सांता भक्ताच्या सायबीण मांयचे आशिर्वादान आनी म्हगे सगळे गोंयकार मोगा भाव भयणांगे आशिर्वादान हांव हें पावल फुडें मारता. बिंदास सारको फेस टू फेस डायरेक्ट ऑन द स्पॉट कोणाकूय बी ना केदोळ मनीस जावं तो पावरफूल केदोळ्ळो ताका हांगकोडे श्रीलंका गोरवां मूत पिवपा धाडटा. तेदो मूत पिनेल मरे ही पाटी गोरवां शेणां केक करून खावपा लायता तुका. आनी त्या दोळां तुगे कुडी दुयेंस तें पळय ना पळय तें आसल्या देखू वयतलें. व्हडले व्हडले घरां कित्याक न्हिदता तूं? शेणां घरांतू न्हिद मरे. आं शेणां घरांतू न्हिद. मोको डिबेट कर मरे. तूं येवपा ना चेड्ड्या मुतलो पूण आलवांतीनी हाड न्ही अर्दरा भितर हांव मूत रायन तुगे कुडीक घालन सांज म्हळ्यार हांव तुका डिबेट हाडटा. म्हजें नांव काडटा आनी उडयता हांव. डिबेट हाडना जाल्यार म्हजें नांव काडटा आनी उडयता हांव. डिबेट येना जाल्यार लायव्ह व्हिडिओ करपा बंद करता हांव. चेड्ड्या मुतून रावनाका. जितले पळय क्वेश्चन कितें करपा आहा न्ही बॉलमॅक्सा कडेन चींत फादर बॉलमॅक्स हांवूय आसा मुतो हांवूय पाद्री जावपाक गेलो चींत ह्या टायमार तुजे फादर बॉलमॅक्स उलयता म्हूण हांवूय पाद्री जावपाक गेलोलो पिलार. जितले पळय तुजें मन आहा न्ही तें हाड म्हळ्यार एक एक पॉयंट मिक्सूरात कोनाका. झाडाचे मूळ आसा वयर ताळार पाव बुसांयचार झाडाची सा तूं चोडटा आंब्याची काजूची काबार कोनाका. आंब्याची सा चोडटा आंब्या ताळकाची काबार कर. ताळकाची काबार जाले पणसा झाडां मुळा यो. पणसाची सा वयर ताळकार काबार जाले माडाची यो माडा मुळाक यो. पणसाची स्टार्ट कोता ओदपाड माडाची कोनाका ओदपाड आंब्याची कोनाका. एक एक घेयो लायन बाय लायन एक एक हेजे तुका जबाब दितलो. आनी मोबायल हाड सायडीन रिकॉर्ड कर. हांव कितें उलयता तें तुका मागीर थिंगा आयकोंक बऱ्या पडटलें. हांव कितें उलयता तें थिंग घाल आयक आनी एक 2-3 दिसान म्हाका गाळी बाळी मान व्हिडिओ कर. तूं म्हाका गाळी मात म्हाका गाळी मारपा ना रे. म्हज्या तोंडांतल्यान गाळी देखून येवपाना. रोचनार बापान आनी आलवांतीन म्हाका सांगिलां तूं देव बिरांदी भुरगो बरो भुरगो तुगेलो रेस्पेद सांबाळ. कितल्यो तेणें गाळी देवूं मारल्या तूं हुस्कायन घाल्यार तूं गाळी मारनाका. आनी आलवांतीनी त्या टायमार हांवें म्हगे कुडी आपयल्या म्हगे कुडींतल्यान येवन तूं क्वेश्चन कर. कित्याक जायते पाटी एक एक पाटी मुगलें तकलें आसना पूण ती आलवांतीन आपूण उलयतली आलवांतीनी चड पावर आहा. अडगास तर तुका चेड्ड्या मुतू आनी आगो बाराबर कोता. पॅम्पर बी घान यो मागीर मुतू वयता आगो वयता म्हणशी पॅम्पर घालून यो सारको जेन बेन सारको रेडी रावन यो. आनी न्हांवोन यो गामसाणी घाण मात तसो हांगा घालन येयनाका. हिंग लाखान लोक चोयतलो तुजो वास मागीर तेका बाड्या सोंसू जावपाना. हांव 2-3 स्प्रे बॉटली घेतलो मुजी बुकूर घातलो हिंगा आक्कोय कारण तुका वास मारतलो. तुका मरना वास मारलो आहा. समजिल तूं न्ही इतल्यान देव बरें करूं काळजांतल्यान आय लव यू बाबा. थँक्यू.